Devo brodisти unum cansumestancă, Dev samnasa ca culdar, mai pasi, am so mok curso samnasa. तेव्हा पर्यंत आजचे सो आमकां शिकयता कितें म्हळ्यार रिकामे आसल्या हरएकल्यांक की तो वावराक आपूण हाडटा. सकाळीं दनपारां सांजेर हरएकल्याक वावर दिता पूण एकच मजुरी तो दिता. एकच मजुरी दिवचो देव जावन आसा. मजुरी ती जावन आसा आमच्या जिणेंत केदाळा जेसू क्रिस्ताक आमी वळखत हांव जेसू क्रिस्ता थंय बाबार्थ दवरता हांव तबळ आमकां मेळची मजुरी पवित्र आत्मो आनी त्या पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र आमकां बापाक कशी वचूंक जाता. आणि ही शुभ वार्ता आम्ही ऐकताना जेसू ख्रिस्त आम्हा सर्वां बसवतो आम्ही पातकी जावन आसतनाच पातकाच्या सैमांत हर एकली असली आदामच्या पातका वरवीं ते सैमांत असतानाच जेसू ख्रिस्त आम्हा सर्वां बसवतो संवसारी आयलो मात्र न्ही तसो प्राण ताणें दिलो आणि तो पुनर्जीवन जालो. म्हजें आनी तुजें मरण ताणें ताच्या कुडींत घेतलें. आमच्या आत्म्याक तें मरण आसलें पूण ताच्या कुडींत तें घेतलें आनी तें केदाळात थंयसर कुडींत काण गेलें तें सगळें जेजू क्रिस्तान क्रुसार मारलें आनी आमकां ताणें जिवंत दवरच्याक आत्म्यांत जीव दिवच्याक हें सगळें केलें म्हणून केदाळ आमी भावार्थ दवरता तवळ बाप आमकां ताच्या त्या दाखामळ्यांत ताच्या सर्गीच्या राजांत आमकां वावराडी जावन तो विंचून काडटा. बापान विंचून काडचें जावन आसा आनी बापान विंचून काडल्याक मात्र ताच्या त्या दाखामळ्यांत वावरूंक जाता आनी तें दाखामळो अनभव करूंक जाता. त्या दाखामळ्यांत वावरूंक जायत्या जाणांक जेजू लागीं हाडूंक आमकां कुमो करता. कित्याक आमी सर्गींच्या राजाचीं भुरगीं जावन आसा. सर्गींच्या राजाचीं भुरगीं बापाचीं भुरगीं जावन ह्या संवसारांत या आमी वावरूंक आसा देखूनच आमकां विंचून काडलां. आनी पवित्र आत्म्याक कित्याक आमकां दिता म्हळ्यार ताच्या मुखार रावूंक ते नित्यवंतपणाचे वस्तूर आमी न्हेसून ताच्या मुखार रावूंक एकच मजुरी ती जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी जेजू क्रिस्ताक न्हेसचें भाग आम्हा सर्वांक फावो केलां. आनी हांगासर म्हणटा कोण पयलीं आसा ती निमाणी जातली निमाणी आसली पयलें जातलें म्हळ्यार थंयसर खंयचोय तफावत ना. सकट एकच लायक सगळ्यांक मजुरी एकच रितीन देव दिता. निमाण्या आयल्यांक पयल्या आयल्यांक हर एकल्यांक एकच मजुरी जेजू क्रिस्ताक बापान दिला मात्र न्ही ताच्या पुताक ओपून दिवन ताच्या पवित्रत्म्याक घेवन ताच्या नित्यवंतपणाचे नेसाप आमी नेसाचे म्हणून बापाची खुशी जावन आसा हें केदाळ जाता. जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ आमी दवरता आसतना बापाची ती काकूळट आमी वळखत आसतना बापाचो मोग आमी अनुभव करतना खंडीत आमकां ते अनुभव करूंक जाता. आमी संवसारा पासून जियेना बगर सर्गींची जावन सर्गींच्या संतोशांत ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां समाधानान जिवंक साध्य जाता. आमेन.